बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची 7 तारीख संध्याकाळसो 23वा हप्तो दीस बुधवार. सप्टेंबरच्या 7 तारखेर आम्ही बागेबोंद फ्रेडरिक आंतोन ओझनाम हासो उडास आम्ही काडटा. फ्रेडरिक ओझनाम एप्रिलाच्या 20 आणि 3 तारखेर 1813 इसवेंत इटलीच्या मिलानांत जल्मलो. कोण ताची आवय आणि बापय? जीन आणि मारी ओझनाम ताच्या आवय बापयचे नाव. तांच्या कुटुंबा जिवितांत तांकां 14 भुरगीं फावो जाल्लीं आणि त्या 14 भुरग्यांपैकी ओझनामो 5वो. शिकपांत बारीच हुशार, कानुनांत लॉंत ताणें एक डॉक्टरेट पदवी जोडली, डॉक्टर सनद. आणि बापूय चिंतालो की हो मुखार एकलो जड्ज जातलो आणि या कानुनाच्या क्षेत्रांत व्हड नाव करतलो म्हूण. डॉक्टरेट पदवी जोडली जाल्यार त्या शेतांत ताका तितलें इंट्रस्ट नातलें. बदलाक तो साहित्यांक रिगलो, लिटरेचर साहित्य वाचूंक ताणें सुरू केलें. सांगताच दयाळ्याच्यो करण्यो हेरांक बरें करच्यो करण्यो तो आदारूंक लागलो. उपरांत काजर जालो. ताका एक धूव आसलें. 1831 इसवेंत हे थोडे तरणाटे ताचे बरीच शिकप आसचे सांगता येताले आणि तवळू या साहित्याक संबंध जाल्ल्या विशयाचेर ते चर्चा चलयताले. तांचेतल्याक नवो बूक आयिल्ल्या वेळार वा हेर कितें विशय आशिल्ल्या वेळार ते एकामेका चर्चे करून जाणवाय सडीत करताले. त्या उपरांत दुबळ्यांच्या घरा, पिडेस्तांच्या घरा ते भेट दिताले. आणि अशें तांचे तावन जल्माक आयले सान विशेन पॉल साबार, सेंट विन्सेंट दे पॉल. पळया कशें सुरू जालें पळया. सान विशेन पॉल साबार हर एका फिरगजांनी ती आसा. दयाळ्याच्यो करण्यो करतात, दुबळ्यांक आदार दितात. पूण कशें सुरू जालें पळया. ओझनामो आनी ताचे सांगाता येवन तांच्या शिकपा विशयंत, तांच्या जाणवाये विशयंत, प्रत्येक जावन साहित्य विशयंत चर्चा चलयताले, एकामेकाची जाणवाय वांटून घेताले. ते जाल्ले उपरांत ते पिडेस्तांची भेट करताले आनी आखरेक होत्सू मेळ वा हेंच तांचे सांगातपण सान विशेन पॉल सभा म्हणून जल्माक येता. फ्रांसिस ओझनाम वा फ्रेडरिक ओझनाम सप्टेंबरच्या 8 तारखेर मोंती फेस्ता दिसा 1853 इसवेंत फ्रांसांत अंतरलो. अंतरच्या पयले तो फ्रांसिस्कन मेळाच्या 3ऱ्या वर्दीक भरती जाता. ते दाळा ताका प्राय 40 वर्सां. 1997 ऑगस्टच्या 20 आणि 2 तारखेर ताका पॅरिसांत भाग्यवंत म्हूण पासारलो. सान फ्रेडरिक ओझनाम आमा पासत विनंती कर. तर आता आयचो वांजेल आमी वाचून नियाळ करून मुखार सरूया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 6 वळी 20 तावन 20 आणि 6 पर्यंत. त्यावेळी आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबारून तो म्हणालो,
तुम्ही दुर्बळी कितली बागी, देवाचे राज्य तुमचे. तुम्ही आता भुकेल्ली कितली बागी, तुम्ही दादोशी जातल्यात. तुम्ही आता रडतेली कितली बागी, तुम्ही हसतेल्यात. मनुष्यपुताचे शीस जाल्ले पसोतू मनीस तुमका द्वेषितीत जाल्यार, तुमचेर बहिष्कार घालन वा तुमका केंडून तुमचे नावच खोटे म्हणून तुमका तिरस्कार करतीत जाल्यार तुम्ही कितली बागी. त्या वेळार तुम्ही संतोष पावा, वय उल्हासान उडी मारा, कित्याक सर्गाराजान यथेष्ट प्रतिफळ तुमका तयार आसा. तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक हेच बरे चलयले. पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक, कित्याक तुम्ही आतांच दादोशी जाल्यात. हाय तुमकां जेवन खावन तृप्ती जाल्ल्यांक, तुम्ही भुकेतेल्यांक. हाय तुमकां आतां हसतेल्यांक, तुम्ही दुखेस्त जावन रुदान करतेल्यांक. हाय तुमकां लोकातावन शिफारस घेतिल्ल्यांक, तांच्या पुर्वजांनी फुटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच पुगारल्ले. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भवनो नी बडिनो, आयच्या वांजलांत आमी 8 बागी विशयंत ऐकल. हो वांजेल आमी वाचुल्लो लुकान बरयल्लो. थंयसर मातेवाचो वांजेली आसा आनी थंयसर दोंगरा वयल्या प्रसंगांत जेजू 8 बागी दिता. दुर्बळी तुम्ही बागी, रडतेले तुम्ही बागी, अशें जेजू थंयसर म्हणटा 8 बागी. पूण हांगा लुकाच्या वांजेलांत कितें म्हळ्यार 4 बागी पॉझिटिव्ह, सकारात्मक. पळय, तो म्हणालो तुम्ही दुर्बळी कितली बागी, तुम्ही आता भुकेल्ली कितली बागी, तुम्ही आता रडतेली कितली बागी, तुमकां लोक तिरस्कार करतीत जाल्यार तुम्ही कितली बागी. पळया 8 बागी, 4 बागी. उपरांत 4 कर्सस म्हणटात, एका रितीन शिराप म्हणून. कितें म्हणालो तो पळया आयच्या वाचपाच्या आखरेक. हाय तुमकां ग्रेस्तांक, हाय तुमकां जेवन खावन तृप्ती आसल्ल्यांक, हाय तुमकां आतां हसतेल्यांक, हाय तुमकां लोकातावन शिफारस घेतेल्यांक. सो 4 बागी पॉझिटिव्ह, 4 बागी नेगेटिव्ह. पूण मातेवाच्या वांजेलांत 8 बागी पॉझिटिव्ह आसात. इंग्लिशांत ब्लेसिंग्स आनी वोस म्हणटात. बेसांव आनी शिराप, 4 बेसांवाचे 4 शिरापाचे. असो आमचो विशय वा नियाळ त्या विशयाचेर न्ही, पूण ती एक तुमकां जाणवाय हांवें जराल रितीन दिल्ली. आता आयच्या वाचपांतली एक वळ आमी घेवया, एक सेंटेन्स. कितें तें? जेजू म्हणटा पळया, मनुष्य पुताचे शीस जाल्ले पसोतो मनीस तुमकां द्वेषितीत जाल्यार, तुमचेर बहिष्कार घालन वा तुमकां केंडून तुमचे नावच खोटे म्हूण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुम्ही कितली बागी. त्या वेळार तुम्ही संतोष पावा, उल्हासान उडी मारा. तुम्ही केदळा अशें संतोषान उडी मारलेलें आसा. फाटल्या दिसांनी असलें कांय घडीत घडलेलें आसा गी कुडासा खडा. संतोषान उडी मारलेली, उल्हास पावुल्लो आसात गी खंयची घडितां. तुम्ही एक पार्टी केल्ली, संतोष पावुल्लो. बहुशा तुमच्या पुताक वा धुवेक बरे मार्क्स मेळलेल्या वेळार, ग्रॅज्युएशन जाल्ल्या वेळार,
वा तुमकां एक नातू नात दू पूत जल्मल्ल्या वेळार वा तुमकां पयलो सांबाळ मेळिल्ल्या वेळार वा तुमच्या कुटुंबाची वा तुमची घरची कोणी परगांवांतल्यान आयिल्ल्या वेळार वा काजराच्या संभ्रमा वेळार वा नव्या होकले न्हवरेक घरा आपण सन्मान केल्ल्या वेळार पार्टी केल्ली संतोष पावल्यात डान्स केल्ले पुढा सकण बरें ते सकड कारणां बरींच संतोष पावोंक संभ्रम करूंक पार्टी करूंक बरींच कारणां कांय वायट ना बरेंच ते पूण हांगा जेजू संतोष पावा उल्हासान उडी मारा म्हणटाना असल्या कारणा खातीर संतोष पावा उडी मारा म्हण तो सांगना तशें करच्यान कांय वायट ना पूण हांगा जेजू तसली कारणां दितेना पूण तो कितें सांगते आसा तो सांगता पळया तुमी रडतेली कितली बागी तुमी हसतेल्यात तुमी म्हजे शिस म्हणून तुमकां मनीस द्वेषीत जाल्यार तुमचेर बहिष्कार घालतीत जाल्यार तुमकां केंडून उलयतीत जाल्यार तुमचे नांव पाड करतीत जाल्यार तुमी संतोष पावा उल्हासान उडी मारा हें साध्य आसा की म्हाका भोवन आनी बडीनो ग्रॅज्युएशन जाल्ल्या वेळार बर्थडे पार्टी आसल्या वेळार काम मेळलेल्या वेळार पार्टी करच्यांत एक कारण आसा आनी आमकां तें करूंक सुलभ जाता पूण हांगासर अशें कोणी आमकां नांव पाड करतना द्वेषितना केणटना बेंटतना पार्टी करूंक साध्य आसा गी तर हाची अर्थ कितें जेजूच्या ह्या उतरांचो अर्थ कितें भोवन आनी भडीनो जेजू आमकां जस्ट पार्टी करूंक सांगतेना बदलाक ह्या विशयांचेर आमचें चिंताप कशें आसूंक जाय म्हूण तो सांगता म्हळ्यार जर कोणी तुका रडयतीत जाल्यार जर कोणी तुका बेजाराय हाडटीत जाल्यार जर कोणी तुका कश्टान घालीत जाल्यार त्या वेळार तुजी मनोस्थिती कशी आसूंक जाय तुजे एटिट्यूड कशें आसूंक जाय तुजे चिंताप कशें आसूंक जाय त्या समस्यांक त्या नेगेटिव्ह संगतीक तुवें कशें स्पंदन करूंक जाय गेनिंग अ न्यू पर्स्पेक्टिव्ह ऑन द नेगेटिव्ह तें जेजू आज आमकां शिकयता जिणेंत खंडीत जावन आमकां बऱ्यो संगती मात्र मेळच्यो न्हय नेगेटिव्ह संगती मेळटात कश्टांच्यो संगती मेळटात बेजारायेच्यो संगती मेळटात आतां असल्या संदर्भार आमी कशें स्पंदन करूंक जाय म्हूण जेजू आमकां शिकयता एक नवीच दिश्ट एक नवोचो दिश्टावो आमचे ते रुता करूंक जेजू आपयता आतां एक उदाहरण हांव तुमकां दितां तिमोथी म्हणलो एकलो भुरगो आसलो आनी ताच्या बर्थडेक ताका एक सायकल हाडून दिची म्हणून ताचे बारीकसो हट्ट ल्हानसो भुरगो न्ही सायकल सोडूंक जावंचो तसो आनी तो इतलो सळ करतालो देखून बापायन ताका एक नवेन्स सायकल हाडून दिलें सायकल हाडून दिल्ले उपरांत तो सायकल सोडल्यार पांयांनी चलनासलो बरें आसूं न्ही भुरग्यांक तसली एक उर्बा एक इंट्रेस्ट आसता तें सामान्य पूण कितें जालें एका म्हयन्या भितर तें सायकल चोरून गेलें कोणेंगी चोरून व्हेलें आतां हाचे तावन मस्त रागार जालो तो बेजाराय जाली रागी जालो आतां आवयक बापायक ही विशय कळटा आसतना
आवयन ताका ह्या समस्यांत कशें ताणें स्पंदन करचें म्हूण शिकयलें. पयलें आवय लागीं आपणाचें सायकल चोरून गेला म्हणून रडोवन सांगतना, रागान सांगतना आवय ताची बोगणां समजता. कोणाकी राग येता, कोणाकी बेजाराय जाता, कोणाकी रडोंक येता आनी भुरग्यांक म्हणटाना तें आनी चड आसता. सो आवय कितें करता, ताची बोगणां समजता फर्स्ट. ताचे उपरांत ही बोगणां जेजूक सांगूंक ती ताका शिकयता. कशें ताणें तिमोथीन येवन तिका सांगलें की, ताच्या आवयक सांगलें की तशेंच ही बोगणां जे कितें ताका भोगता, बेजाराय जाता, दूख जाता, राग जाता, हें सकड जेजूक सांगूंक ती शिकयता. कशें तुवें म्हजे कडेन येवन सांगलें तशेंच जेजू कडेन तुवें सांगूंक जाय म्हणून ती ताका शिकयता. उपरांत ती ताका आयचो वांजेल वाचून सांगता. कशें दुखांत, बेजारायेंत, सुलवणेंत, पिडेंत जेजू आमकां संतोष पावोवंक, उल्हासान उडी मारूंक आपयता म्हूण ताका भुरग्याक तिच्या समजणे प्रमाणे ती वाचून उपरांत विवरून सांगता. आनी अशें जें कितें जेजू सांगता तें फॉलो करूंक ती ताका आपयता. सो कितें केलें तांणी एक पार्टी केली. ही काणी न्ही, पार्टी केली. जें कितें तिमोथीक मोगाचें आसा ताचें रांदप, ताचे डिश तें तांणी प्रिपेर केलें. आनी ह्या पार्टे वेळार देवाक तांणी अर्गां दिली. कितें म्हणून, देव सर्व संगती जाणा आनी सर्व संगती ताच्या परमिशना विणे चलना. त्या देखून देवाक तांणी अर्गां दिली. सांगतच जे कोणें तें सायकल चोरून व्हेल्लें पळया ताच्या मोतीक उसवाड दिवंक तांणी मागलें. तें सायकल मेळटा की ना ती दुसरी गजाल, पूण त्या मनशा खातीर तांणी मागलें. आनी उपरांत जे कितें घडीत घडलां म्हळ्यार तिमोथीचें सायकल चोरून व्हेलां, ह्या घडीतातावन देव कितें बरें हाडूंक आशेता तें समजूंक तांणी देवाचो आदार मागलो. पळया, खंयचेय घडीत घडिल्ल्या वेळार सडावत जावन आमची दिश्ट वयची ताच्या नेगेटिव्ह सायडाचेर न्ही, पूण आमी आनीकी इल्लें गुंडायेन पळयलें जाल्यार त्या घडिताक एक पॉझिटिव्ह सायड आसता. ती तक्षण आमकां कळना, पूण ताच्या उपरांत ते सवकास तें बेसांव आमकां मेळटा. पूण आमी उदार आसांव जाल्यार, उक्तीं आसांव जाल्यार मात्र तें आमच्यान साध्य जाता, ना जाल्यार जायना. त्या देखून आवय ताका कितें करता म्हळ्यार, आतां सायकल चोरून गेल्ले मुखांतर ताका बेजाराय जाल्या, ताका दूख जाला, पूण हाचे तावन कांय तरी बरेंपण येवंक साध्य आसा गी. तें बरेंपण पळोवचें मन म्हाका दी, म्हाका दिश्ट दी म्हणून ती मागतात. सवकास कितें जालें म्हळ्यार, हो भुरगो सदांय सायकलार वेतालो इस्कॉलाक वेताना, पूण आतां कितें जालां, सायकल चोरून गेला. सो आतां कितें जालें ताणें सोलून वचचें पडलें. आतां सोलून वेता आसतना कितें जालें, एक ताका जायते जण नवे फ्रेंड्स जाले. नेगी तुमकां कळीत आसतलें, आमी इस्कॉलाक सोलून वेताले. सो सोलून वेताना सकाळीं सांजेर आमकां नवी नवी फ्रेंड्स करूंक मेळटाले. आनी थंयसर येताना आंब्या रुखाक फातर उडोवचें, पणसा रुखाक तें करचें, मागीर चिंचेच्या रुखाक फातर उडोवचो, एक खेळ न्ही. पळया, आतां
हे सकड ताका सायकल आसलें जाल्यार मेळनातलें. पूण आतां कितें जालें, नवे फ्रेंड्स मेळ्ळे, तांचे सांगता हांसून खेळून मजा करून ताका येवंक साध्य जालें. हें बरेंपण वैगिनी. दुसऱ्यान ताच्या मोतीक जाय तो संतोष मेळ्ळो. कित्याक हांसून खेळून नाचून येता आसतना ती एक मजाच दुसरी. भुरगीं पोखरीपणाय करतात, पूण ती पोखरीपणां समजता. हांवें म्हणलें फातर उडोवचें, ही बरो पोखरीपणां भुरगेपणांनी ती आसचींच. पूण हाचे धर्मान कितें जाता, मोतीक समाधान मेळटा. मोतीक समाधान मेळिल्ल्या वेळार कितें जाता, घरा येवन होमवर्क करूंक, आवय बापायन सांगलें आयकूंक सुलाभ जाता. तिसऱ्यान आतां ताची भलायकी इल्ली बरी आसा. कित्याक चलून वेचे मुखांतर बरें एक्सरसायज मेळटा. न्हय मात्र कुडीक मोतीकी. पुढे मग भोवन आनी भयणो, ही सकड बेसांवां वैगिनी. हाका म्हणटात वांकड्या वाटांनी वा वांकड्या गिटांनी नीट बरोवचो देव म्हणून. आतां हांगा वांकडे गीट खंयचे, ताचे सायकल चोरून गेल्ले. पूण आतां देवान कशें नीट बरयलें, देवान ताका नवे फ्रेंड्स दिले, ताच्या मोतीक समाधान दिलें, ताका इल्लें फन दिलें. आतां ताच्या कुडीक मोतीक बरी भलायकी दिली. आवय बापायन सांगलें उतर आयकूंक ताका जालें. पळया, एक वायट घडीत घडलां, ओके, पूण त्या घडितांतावन बरें देवान हाडूंक प्रयत्न केला. हाका म्हणटात आमचो देव वांकड्या गिटांनी नीट बरोवचो देव. ह्या देखून म्हणटा जेजू, तुमकां वायट घडलें जाल्यार, तुमकां नश्ट जालो जाल्यार, तुमकां अन्याय जालो जाल्यार, कोणी तुमचें नांव पाड केलें जाल्यार तुमी बेजार पावो नाकात. बेजार पावचें मनशाचें लक्षण. पूण ह्या स्वभावांत तुमी इल्ले मुखार वचून तुमी संतोष पावा. कित्याक म्हळ्यार हांव तें वायट घडीत बऱ्याक हाडूंक प्रयत्न करतलो. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणो, हर घडितांनी देवाक अर्घां दिया, किर्तनांनी ताची स्तुती करा, मागणी करा म्हणून सांत पावलोन ताच्या एका पत्रांत आमकां सांगलेलें आसा. बेजाराय पावोन, दूख पावोन, हेरांक ती दूख वांटून, तांकांय बेजार करून, तांची मोत विरार करून आमी कांयच जोडूंक वचना. बदलाक जर आमी संतोष पावता, जर आमी सुस्तीकाय दाखयता जाल्यार न्हय मात्र आमी शांतीन जियेता, हेरांक शांतीन जिवंक आदार दिता. पळय, तो तिमोथीचे सायकल चोरून गेलें. आतां तो बेजारायेंत आसा, तो विरार जाला. आवय बापाय लागीं परतून आनी एका सायकला खातीर हट्ट करता जाल्यार आतां कितें जाता, आवय बापायकी तो विराराय दिता, तांची मोतीची शांती तो बिगडायता. पूण ताचे बदलाक सुस्तीकाय सांबाळली जाल्यार हाका म्हणटात दुखांत संतोष पावचो, बेजारायेंत संतोष पावचें, उल्हासान उडी मारचें. ही देवाची बसवणी मगाळ भोवन आनी भयणो. म्हज्या बोल्सांतलें उतर न्ही, देवाची बसवणी. त्या देखून जर आमी ह्या प्रमाणे चलता, खंडीत जावन आमकां तो संतोष सोडूंक साध्य आसा. त्या देखून आमचें अशीर चिंताप पयस दवरया आनी जेजून शिकयल्लें असलें विशाल चिंताप वृता करूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. कितें सांगता? तुजो स्वंत लोक आनी माय बापाचें घर तूं आतां विसर. राय तुजे सुरूपायेक भुलतलो. तुजो पती तो, ताची सेवा भक्तेन कर. तुमकां कांय तरी एका घडीत असो उडास येता की ही उतरां आयकत आसतना, तुजो स्वंत लोक आनी माय बापाचें घर तूं आतां विसर.
राई तुझे सुरूपायेक बोलतलो, तुझो पती तो ताची सेवा भक्तीन कर. काजराच्या दिसा व्हंकलेक उपसून दितात. न्ही उपसून दिताना असली थोडी उतरां वापरतात. आमी ह्या चेडवाक बरें करून पळयलां, सकयल दवरल्यार मूय वरवतू, वयर दवरल्यार कावळो वरवतू म्हणून. आतां तुमी ताका हाच्याकी सडीत मापान पळयतल्यात म्हणून बरोवसून आमी आमच्या धुवेक तुमचे हातीं ओपून दिता म्हणटात. तशेंच हांगा काजराक आयती जाल्ल्या चलयेक सांगची उतरां हांगासर आसात. आमकां तूं विसरा न्ही, कित्याक तूं आनी मुखार तुज्या पतीचें जातलें, ताची सेवा कर, ताका नम्रतेन पळय म्हूण. तर कोण हो पती? पती जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी पवित्र सभा जावन आसा ताची व्हंकल. त्या देखून ह्या पतीची म्हणजे जेजू क्रिस्ताची सेवा करची, त्याच्या उतरा प्रमाणे चलचें आमचो धर्म जावन आसा. ती आमची जबाबदारी जावन आसा. ती आमी प्रामाणीकपणान पाळूंक आसा. हाका आदार मागून ही कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. तुजो स्वंत लोक आनी माय बाबाचें घर तूं आतां विसर. राय तुज्या सुरूपायेक बुलतलो, तुजो पती तो ताची सेवा भक्तेन कर. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. रावळेरांत आसा राणी कितली सोबाय तिची. मोतयां भांगारान नेटयल्यांत आंग वस्त्रां तिचीं. रंगा बाणाचीं वस्त्रां न्हेसून तिका राजाशी हाडटात. आपूट औंकारीच्या परिवारा सवे तिका चलयतात. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. आनंदाच्या संतोषाच्या संभ्रमान ती मुखार येतात आनी रायाच्या मंदिरा भितर सरतात. तुका राया जल्मतले जायते कुंवर, तुज्या पुर्वजांचें स्थान ते घेतले. सगळ्या संवसाराचो अधिकार तांच्या अधीन तूं करतलोय. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागतना बायबल डायरी प्रोजेक्टा विशयंत तुमकां परतून उडासा खडोवंक हांव आशेतां. येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयारी करते आसा आनी हाका जे कोणे येदोळूच पेज स्पॉन्सर केल्यात तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. आनी कोणाक ह्या डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक जाय, तुमची नांवां त्या डायरेर छापूंक जाय जाल्यार तुमी म्हाका संपर्क करचो. एका नांवा फाटल्यान एका दिसाक आमी 1000 रुपये कलेक्ट करता. ते पयशे दोळे दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आमी वापरता. आदल्या दिसा तुमी असलेंच बरें मन दाखोवन सुमार 10 लाख रुपये आमी भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिलां. तशेंच ह्या फावटी तुमी तुमचो हात मेळयचे म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. सप्टेंबराची 15 तारीख निमाणी तारीख. तुमी म्हाका संपर्क करचो. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जेसन डिसोजा कंजूर मार्ग मुंबई तावन, अनुषा डिसोजा वालेन्शिया मंगळूर तावन, जेसन फ्रांसिस कार्लो लोरेटो आतां कटार तावन, मारिया मोंती सिल्वा कुलासो सालसेट गोंयांत तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादान तुमचेर हांव मागता. मायरॉन आनी मेलिसा फर्नांडीस ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवदीन केल्विन डिसोजा
ताणे मुंबई जावन हाका सर्वीस पर दिव सस्नीक विषय फावो करूं म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. पहिले परत मेळया मोगसो.